बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 50 आणि 1 वाक्य 10-12. एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी देवा, एक नवो थीर आत्मो मुजेर घाल. तुझे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका, तुजो पवित्र आत्मो मुजे कडसो काडी नाका. तुझे सडवणे सोसून तूच म्हाका परतून दी. उदार आत्मो मुजे थंय थीर सांबाळ. आमचे काळीज नितळ करच्याक आनी देवान आमकां आमच्या पातकांतलें सोडोवन नवें जिवीत दिलेल्याचो संतोश भोगूंक आमी हांगासर आसाव. तर भक्तीपणान आमच्या सुमयाक आमचे मदें आमी स्वागत करया. गावन गीत दैविक मधुरा गीतेಗಳು बुकांत हांव गीत संख्यो C1 ಪಾನ್ ಸಂಖ್ಯೆ 54. ಆಗಮಿಸೋ ಯೇಸುವೆ ಎನ್ನ ಬಾಳಿನ ಜ್ಯೋತಿಯೇ, ಎನ್ನ ಜೀವನ ಬೆಳಗಿಸಬ. ಎನ್ನನ್ನು ಪೋಷಿಪ ಭೋಜನವಾಗಿ ಬಾಯಿಸು ಎನ್ನೊಳ್ಳು ಬಾ. ಎನ್ನಯ ಜೀವಿತ ಪಾನವಾಗಿ ಬಾಯಿಸು ಎನ್ನೊಳ್ಳು ಬಾ. ಆಗಮಿಸೋ ಯೇಸುವೇ ಎನ್ನ ಬಾಳಿನ ಜ್ಯೋತಿಯೇ, ಎನ್ನ ಜೀವನ ಬೆಳಗಿಸಬಾ, ಎನ್ನ ಜೀವನ ಬೆಳಗಿಸಬಾ. ಎನ್ನಯ ಆತ್ಮಕ್ಕೆ ಚೇತನವಾಗಿ ಬಾಯಿಸು ಎನ್ನೊಳು ಬಾ. ಎನ್ನಯ ಮನಕ್ಕೆ ದೀಪ್ತಿಯಾಗಿ ಬಾಯಿಸು ಎನ್ನೊಳು ಬಾ. ಆಗಮಿಸೋ ಯೇಸುವೇ ಎನ್ನ ಬಾಳಿನ ಜ್ಯೋತಿಯೇ, ಎನ್ನ ಜೀವನ ಬೆಳಗಿಸಬಾ, ಎನ್ನ ಜೀವನ ಬೆಳಗಿಸಬಾ. ಎನ್ನಯ ಬಾಳಲಿ ಸ್ನೇಹಿತನಾಗಿ ಬಾಯಿಸು ಎನ್ನೊಳು ಬಾ. ಕಷ್ಟದ ಪಥದಲ್ಲಿ ಆತ್ಮೀಯನಾಗಿ ಬಾಯಿಸು ಎನ್ನೊಳು ಬಾ. ಆಗಮಿಸೋ ಯೇಸುವೇ ಎನ್ನ ಬಾಳಿನ ಜ್ಯೋತಿಯೇ, ಎನ್ನ ಜೀವನ ಬೆಳಗಿಸಬಾ, ಎನ್ನ ಜೀವನ ಬೆಳಗಿಸಬಾ, ಎನ್ನ ಜೀವನ ಬೆಳಗಿಸಬಾ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. Hallelujah, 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 hallelujah. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमचो जेजू आमचे मदें हजर जाला. परत आमची जिणी आयच्या दिसाच्या सर्व कामां निमित्तेर जावंक तयार जाले आसता. नितळ मनान आनी उल्हास भरीत काळजान आमकां जीव दितेल्या सुमयाचें हाजीरपण भोगूंक आमी वेते आसाव.
तसो भोव लक्षिल्यान अनुभव गणित संघात ह्या आराधना वेळार आमी मागोवन घेवया विशेष रितीन ताची काकुळट ताची कृपा ताचो मोग आमच्या जिवितांत प्रगट जाता होसेया प्रवादीचो ग्रंथ अध्यायचो वाक्य 1 येया आमी सर्वेस्पराशी वचोया कित्याक ताणें आमकां पापसिल्यांत आनी तो आमकां बरी करतलो ताणें आमकां मार दिल्यात तो आमचे गाय बांदतलो वैमोगाळ भावनो आनी भयणीनो सर्वेस्पराशी वेचाक सदांच आमी तयार आसूंक जाय म्हण होसेया प्रवादी आमकां सांगता आसतना सर्व रितींनी आमचें जिवीत ह्या आराधना मुखांतर सर्वेस्पराच्या आशिर्वादाने भरलेलें जावन जियोंक ताचो आदार मागया सर्वांक आपणाशी आकर्शीत करतल्या मोगाळा जेजू म्हाका तुजेशी येवंक अवकाश दिलाय म्हजें जिवीत तुज्या आशिर्वादांनी नेटयलाय आमच्या पातकाक लागून अविधेयपणाक लागून आळसायेक लागून आमी केल्ल्या अनौपकारीपणाक भावार्थाची जिणी जियोंक नातल्या खातीर तुवें आमकां पापसिल्याय पूण त्या पापसाल्या काळजांक तुज्या उदार दयेन तुज्या अपरिमीत मोगान तुज्या काळे जुमाळच्या काकुळतीन बरें करताय आनी हें बरें करचें आनी बरेंपणान भोग करचें हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत म्हज्या उणेपणां दसकतकायेंत निरंतरी तूं करनासाय निरंतरी तुजी कृपा म्हजेर तुवें वतल्याय ह्या आराधनाच्या सुरवे दिनवाशी काळजान ह्या सर्व कृपे बेसवां पासत तुका अर्गां दिता तुवें आमकां आमच्या पातका खातीर मार दिवन जाल्ल्या गायांक बांदून वोकात पुसून ते गाय तूं बरें करताय आनी हें समजून इस्रायलितांनी भोगल्लें भोगप जे होसेया प्रवादी मुखांतर तुवें तांकां उचारलें आज म्हज्या जिवितांत हाडणं ही म्हजी जिणी बरवशा बरीत करूंक हांव तुजेशी आयलां सोम्या म्हाका तूं बरें करताय म्हाका तूं गूण करताय म्हाका तूं परिवर्तन करचो जिणी बदलापाक वेंगून सदांनीत भगवंतपणाची जिणी जियोनचो अवकाश तूं दिताय म्हणलें मानून घेवन आज हांव तुजेशी आयलां सोम्या वैसोम्या होसेया प्रवादी मुखांतर त्या सोव्या अध्यायांत तुवें सांगचें बरी सबार पावटी म्हजो भावार्थ म्हजें आत्मीक जिवीत सकाळींच्या दोवा भशेन गरज आसतना तें आसा म्हजी जिणी तृप्ती आसतना संतोष भरीत आसतना त्या भावार्थाक वेंगून आत्मीक जिणेक आदारीत जाल्ली जिणी जियोंक हांव चुकलां सकाळींचो सूर्य उदयतना दोन पैंच जाता आसले ते उदका तेंबे सुकून वेतात तशें सबार पावटी संवसारी संगतींनी मेतेर जाल्ल्या वेळार क्षणीक संतोषा खातीर म्हजी जिणी मलवल्ल्या वेळार संवसारांत मेतेर जावन संवसाराचो व्यक्ती जावन जियेल्ल्या वेळार तुजो प्रकाश म्हजेर फांकून निरंतरी तो आसतनाय हांव दोवा भशेन सुकोन गेलां खिणान त्या दोवा भशेन म्हजो भावार्थ नपैंच जाला संवसारी संतोषाक लक्ती जाल्ली जिणी हांव जियेलां आज ह्या सर्व सन्निवेशांनी पापसाल्लें म्हजें काळीज गाय जाल्लें म्हजें काळीज बरें करताय म्हणून भावार्थान पाती येवन ह्या सकाळीच्या वक्तार तुजेशी आयलां सोम्या तुजे तावन येवच्या दिसपडत्या उतराक हांवें तिरस्कार केला
तुका म्हणटा तसली जिणी जियोवचे प्रयत्न करचे जिवितान बरेपण जोडून घेवचे हर एक अवकाश आसल्यारी ते घडसूंक बरो जावंक हांवें चड प्रयत्न करूंक ना सोमया. इतलें सकड आसोनी तुवें म्हाका परत आनी परत अवकाश दिल्याय. म्हज्या फातकाक लागून म्हज्या काळजाक घाय जाल्यात वय, पूण उजवाडा भाशेन परसळचे तुज्या मोगाचें जिवीत, तुजी काकुळतीची दिश्ट, म्हजी जिणी तुज्या मोगान आनी उजवाडान परसळीत करता. सबार पावटी म्हजी जिणी अनुपकारी जाल्यारी त्या अनुपकारपणान बेसान जावन गेल्यारी सबार पावटी तुजे थंय येवचे चिंताप आटोवंक हांव चुकलां सोमया. आज ह्या सकाळीच्या वक्तार तुजेर पाती येवन ह्या आराधना मुखांतर म्हजी जिणी तुका समर्पण दिवन त्या म्हज्या जिणये पळयणार भगवंतपणाचे मेटान चुमकोंक जाय असो आदार मागोंक हांव आयलां सोमया. तूं म्हजे संगी आसाय, म्हाका आदार दिताय, म्हजे सगळे गाय तूं गुण करताय, म्हाका तूं तृप्ती दादोस काय दिताय म्हणलें पाती येवन हांव तुजो आदार मागोंक आयलां सोमया. कीर्तन सो वाक्य 4 हांतू हांव अशें वाचताना परतून ये सर्वेस्परा म्हजो जीव निवार, तुज्या मोगाक लागून म्हाका वाटय. वय कीर्तनगरान सांगलेलीं ती उतरां, परतून ये सर्वेस्परा म्हजो जीव निवार, तुज्या मोगाक लागून म्हाका वाटय. खंडीत जावन सर्वेस्परा परतून म्हज्या जिवितांत प्रवेश जावन म्हजो जीव तो निवार, तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन ह्या संवसारांत जियोंक म्हजो जीव वाटय. तुज्या दैवीक कृपेन आवृत जाल्ली जिणी जियोंक म्हाका तुजी कृपा दी, आदार लाभय, बेसांवां म्हजेर वत. आयच्या दिसा परत मोगाळ्या सोमया तुका उलो मारता आसतना हे म्हजें जिवीत तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जियोंक गरजेचो आदार आनी कृपा म्हाका तूं दी. म्हज्या जिवितांत ये सोमया म्हजो जीव सर्व रितीच्या देसवाटांतलो निवार, तुज्या परिमीत मोगाक लागून म्हाका तूं सांबाळन वर. तुज्या काकुळतीच्या शिवरान म्हाका तूं आरावन धर. म्हजे जिणये पळयन भरवशाचें कर. तुज्या सांगातपणांत हांव तुजे थंय उमाळच्या पवित्र सावळेंत हांव मेकळो जावंक म्हाका सोडी नाका. म्हजी जिणी तुज्या आशिर्वादांनी वाटयत सोमया. सदांच तुजे तावन वाडचो तो दैवीक उजवाड म्हज्या कुडीच्या शिराशिरांनी वाळोवन दी. हर एका संदांक तो आकर्शीत जावं दी. बरोवशा बरीत जिणी जियोंक आनी सदांनीत तुज्या उतरांनी आवरत जाल्ली जिणी जियोंक म्हाका तूं प्रेरीत कर. जिणये पयलीं कश्टांक संपडातना, अस्कतकायेक वळख जाताना, थंयसर सरावन क्षणीक संतोष भोगच्या बदलाक वेचीक पुता बरी आपणाचें उणेपण वळखून घेवन
आपणाची अस्कत काय समजून घेवन आपणाच्या जिवितांत काकुळट दाखोवनसो दैवीक उजवाड फांकोवनसो सर्व रितींनी निराश जाल्लो म्हजो जीव बळादी करसो सोमी म्हजे संगी आसा ताचेशी हांव वेता ताचो आदार मागता ताची कृपा लालयता सदांच त्या दैवीक उजवाडांत जिवंक आश येता म्हणल्यार चिंतनांनी मेतेर जावन ही म्हजी जिणी जिवंक म्हाका तूं कृपा दी. म्हज्या अस्कतकायेक लागून हांव सगळो सुकर घेवन गेला सोम्या. आज तुजो मोग नियाळटा आसतना ती करगोवणी म्हज्याच अस्कतकायेच्या व्हडपणाक लक्ती जाल्ली म्हणलें हांव वळखता. म्हाका जाय मोग न्हय यज्ञ देवाची वळख न्हय होम बली म्हणली होसेया प्रवादी मुखांतर तुवें सांगलेली उतरां आयच्या दिसा हांव नियाळटा आसतना वय सोम्या म्हाकाय जाय तुजो मोग. सबार पावटी यज्ञ होम बलिया द्वारी म्हज्या अर्पणा द्वारी मात्र हांवें तुका खुशी करूंक पळयलां. बगार म्हजी जिणी त्या प्रमाणे तुका मानता तसली जावन जियोंक हांव चुकलां सोम्या. आज म्हज्या जिणयेंत तुजी खुशी करूंक तुज्या सांगातपणान ही म्हजी जिणी पवित्र करूंक हांव आशेतां सोम्या. तुजें उतर नियाळून तुज्या उतराचेर आदारीत जाल्ली जिणी बांदून हाडूंक म्हाका तूं कृपा दी. म्हाका तूं सकत दी. म्हजी जिणी पळयन शाबेतायेचें संतोशाचें तुज्या वाटेर समकल्लें जिवीत जावन जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आमच्या जिविताचें समर्पण ह्या वक्ता आमी करया. विशेष रितीन आमच्या जिवितांत आसले अस्कतकायेचें उणेपणाचें जिवीत बक्षिल्लो देव आज आमकां परत ताचेशी येवंक उलो दिता. ताच्या सावळेंत रावंक उलो दिता. ताचो आधार घेवन ही आमची जिणी पवित्र करूंक भाग्यवंतपणाची करूंक उलो दिता. तर आमी आमच्या सोम्याशी या आमच्या जिविताचें समर्पण करया आनी गावया गीत दैवी गायना बुकांत तावन गीत संको E57 पेज 141. म्हजे जिणयेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोम्या. म्हजे जिणयेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोम्या. म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें दाखय सोम्या. म्हजे जिणयेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोम्या. म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें दाखय सोम्या. मागणें जावं दी म्हज्या जिवितांच्या वाटेचो दिवो तुजी खुशी करच्याक. दैवीक शेगूण म्हज्या जिवितांत जावं दी जिणी संपूर्ण कायेच्या त्या मेठांनीच चमकोंक. मग्ने जावं दी एक वाट म्हाका खुशी तुजी करूंक. दैवीक शेगूण जावं दी म्हाका संपूर्ण कायेंत वाडोवंक. म्हजे जिणयेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोम्या. म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें दाखय सोम्या.
दैवीक जाणवाय म्हज्या आत्म्यान तूं घाल सदांच ती दैवीक जाणवाय म्हज्या काळजांत वाडोवन आनी सडोवन येवं दी मोग तो तुजो सुमया म्हाका तुजे थंय ओडून दी सदांच म्हजी जिणी त्या मोगान भरलेली जावं दी दैवीक जाणवाय म्हज्या अज्ञात वाडोवन सडोवन येवं दी मोग तो तुजो सोमया म्हाका तुजे थंय ओडून दी म्हजे जिणयेन तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोमया म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें दाखय सोमया म्हजे जिणयेन तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोमया म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें शिकय सोमया तें दाखय सोमया तें दाखय सोमया आमच्यो गरजो आनी ते सवा ह्या वक्ता सक्रामेंतांतले जेजू मुखार आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन देवाक सर्गां दितात कॅन्यूट जॉयसन डिसोजा बँगलोर टावन 61st बर्थडे पावलीन डिसोजा डॅरन आनी डॅनवर हांच्या जिवितांत 8व्या वर्साचो जल्माचो संभ्रम आचरसून देवाक ती अर्गां दितात जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार बेसांवा पासो देवाक अर्गां दिता सर्व सांतांच्या आनी आंजांच्या मानाक देवाक अर्गां दिता रुही 2 फावटी USA विजा फेल जाल्यार परत ती पाठोवंक देवान दया दाखयलेल्या पासो देवाक अर्गां दिता शार्लेट डिसोजा हर एक रितीन आपल्या जिवितांत ह्या म्हयन्यांत सर्व बेसांव वतलेल्या पासो देवाक अर्गां दिता डॅग्नीम फेर्नांडीस सांत आंतोनीच्या मानाक सर्व बेसांवा पासो देवाक अर्गां दिता शोभा डिसोजा देवाक अर्गां दिता फिलोमेना डिसोजा आरटी नगर बँगलोर देवाक अर्गां दिता विवियन डिसोजा आरटी नगर बँगलोर आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत मागता मेटिल्डा लुईस तशेंच आपल्या जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हूण सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपली गरज उसान देवाचो आदार मागता गुड हेल्थ ऑफ वॅरन रुहान डिमेल्लो अबुधाबी टावन गुड हेल्थ ऑफ अनिल सिक्वेरा तशेंच स्टीफन अल्मेडाच्या बऱ्या भलायके पासत आनी ताजी पिडा बेगीन सुगूण जावन सर्व रितीन ताणें बरें जावचें पासो देवाचो आदार मागता कॅथरीन अल्मेडा जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून जेजू मारिफांत बसयलेलें सस्नीक दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यांत तांच्या आत्म्याक आमी ससनाचो विशय मागता प्रत्येक रितीन सोल ऑफ एंजेलीन डिक्रोज सोल ऑफ लुईस पिंटो सोल ऑफ लॉरेन्स डिसोजा बायलोर सोल ऑफ साल्वादोर पिंटो मुंबई सोल ऑफ ग्रेगरी लॉरेन्स मोनीस मडंत्यार सोल ऑफ संतान फेर्नांडीस सोल ऑफ मायकल कॉसेस रॉड्रिगस किन्निगोळी सोल्स इन पर्गेटरी बाय सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट हांकां आमी ससनाचो विशय मागता तशेंच जिवीत आमचें सदांनीत देवाच्या खुशे प्रकार म्हूण धरून व्हरूंक आसा तर ती सोमयाची खुशी करूंक गरजेचो आदार आनी कृपा ह्या सक्रामेंतांतल्या जेजूतांत दिंब्यांनी पडोवन आमी मागून घेवया.
तुका सुम्या अर्गां तुका सुमयान जेजू होगळाप तुका सुमयान जेजू महिमा तुका महिमा तुका सुमयान जेजू मोगाचे न्हू हांगासर हांगा येयल्ल्या वेळार म्हज्या माथ्यान व्हडलें वजें आसल्या बरें भोगतलें आनी हांव हांगा मागतालें म्हाका एक सुटका दी देवा म्हज्या मतीक समाधान दी म्हणून पूण देवान म्हाका पुरो तें फावो केलें आनी कालच्या दिसा म्हाका देव सर्गांतावन सर्ग चुकतो जावन देव सर्गांतावन देवून येयल्ल्या बरें म्हाका भोगलें आनी म्हाका आराम दवरल्या बरें भोगलें आनी संपूर्ण सुटका म्हाका मेळ्ळी आनी हांगाचें हर एक वेवस्था मस्त बऱ्या रितीन चलता सिस्टमॅटीक आसा आनी शिकोवणी बऱ्या तरेन चलता तुमी सगळ्यांनी आतां आयलात आनी मुखार तुमी येजे आनी हांवूय कुलशेगर फिरगजेची पूण कुलशेगरच्या फिरगजेच्या लोकांक हांगासर हांव आपोवन हाडटलीं आनी ही रेतीर करूंक तांकां सहाय करतलीं प्रेज द लॉर्ड तुजें नांव कितें बाय सांग विजय हडी कोस्टा हां तूं हांगासर आसली तूं वय मुल्की फिरगजीचें तें सांग मुल्की फिरगजी पयलें मुल्की फिरगजेची जबार पोटी ते रेतीर गेले बरें पण हांगासर हांव रांदूंक आनी हांगा हें जाता न्हू कपेल क्लीन करूंक आनी पुरो हांव मस्त सहाय केला पूण म्हजी भुरगीं कोडयाळ शिकतलें वरवीं हांव म्हाका कोडयाळ रावंक पडलें पूण आनी मुखार हांव हांगासर चड आनी चड येवंक म्हाका देवान फावो केला देवान म्हाका म्हज्या मतीक घाला आनी येतलें हांव आनी म्हजें कितें तांकी प्रमाणे कितें करूंक आसा तें हांव खंडीत करतलें म्हूण देवाक भास दिता म्हजें नांव आशिश फर्नांडीस हांव कारवारतावन येयलां बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक हांव अर्गां दितां हे म्हागेली तिसरे रितीर जावन आसा दुसरे पडल्या रितीर एक फादर अनिलान बोक्सण्याचे टॉक दिले आनी फादर अब्राम जायते देवाच्या उतराचे आमच्या जिविताक फावो जाल्ले म्हाका उतरां तेणे फादरान सांगलें तुमी 15 दिसां वचून कोण तुमचे कडेन उलयना तेंचे कडेन वचून तुमी वचून राजी जावं जाय म्हण तशेंच म्हाज्या देराच्या कडेन हांव 2-3 दिसान सक्रांत कडेन मागलें म्हाका वचूं जाय म्हळ्यार तो एकदम रागिश्ट मागीर हांव गेलें आनी आमच्या संगात तेजी भयण मेळ्ळी ते जाप दिवंक गेले तेन्ना हांव हात जोडले आनी म्हणलें बाबा म्हाका बोक्सी कितें आसल्या तेणें तितल्याकच म्हणलें तूं हिंगच्यान चल भायर वच तुवें म्हाका माट करून घायला हांव 1 लाख हॉस्पिटलां वचून घायलो तुवें माट करून घायला म्हज्या बायलेक 2 नाल्ल पांयाचेर हें जालें म्हणे बाबा तशी उलयनाका जेजूचेर आडों नाका माट मंत्र कांय ना पेतिसणां कांय ना म्हण मागीर खूब म्हाका तेणें उलयलें मागीर हांव ओगी बसलें मागीर सांगाता आसल्यानी म्हणलें ते बाबा तशीच म्हणनाका त्या भयणीक ते देवाच्या सांगात आसा जेजूच्या सांगात आसा हांव गप बसलें पूण मागीर सगळें जालें तेन्ना लास्टाक हांवें वयताना बाबा हांव वयता म्हणटाना बऱ्या भशेन ताणें आमकां जाप दिली हें म्हाका बोक्सणें दिवंक दिल्ल्या बोक्सणें दिल्ल्या म्हाज्या जेजूक हांव काळजांत अर्गता तशेंच म्हाज्या एक नंडेक म्हाका तेज्या घरा गेल्यार म्हाका केन्नाय स्विकार करनासलें पयले 2 म्हयन्या फाटीं हांव तेंच्या घरा गेलें आनी म्हणलें ते बेड्डार आसले कांय जायनासलें ताका नांव घेवन ताका आपयलें तेन्ना धुळ रडूंक लागलें जेजून आमी ह्या संवसारा आदेस मागचे पयलीं आमी बोक्सणे आनी बोक्सणे जोड घेवंक म्हाका कृपा दिली तशेंच म्हाका तिसरे फावटी हिंगा येवन देवाच्या उतराची खोलायेची शिकवण मेळ्ळी आनी हांवें म्हज्या जिवितांत म्हज्या आत्म्याच्या सरसांसाठी म्हज्या कुटुंबा पासत मागूंक आनी हें उतर म्हाका फावो केल्ले पासून देवाक म्हज्या खोरोडान अर्गां तुका होगलाप तुका महिमा तुका आराधना तुका वंदन तुका स्तुती तुका म्हजें नांव एमिलिया रॉड्रिगस हांव ओरू वापरगस आयल्या म्हाका 2020 तेन्ना हांव आराधना आनी मीस आनी इतले वर्सां पळयल्यार म्हाका म्हज्या कुटुंबाक बरेंपण लाभला आनी म्हाका खंय तर म्हाका एक वस्ती रितीर करीचे म्हाका एक हांव मागोन आली आपली म्हाका वस्ती रितीर करूंक फावो करून म्हाका बरी शांती मेळ्ळ्या खातीर अर्गां तुका होगलाप तुका म्हजें नांव एलिस आनी हांव मुल्की पिरगईचें आनी म्हजो न्हवरो बैला गांवाक गेल्या उपरांत ताका 2-3 म्हयने जाल्यार सांबाळत दिवनातलो आनी मेळोनातलो जेजू कडेन मस्त मागलें आनी म्हळ्यार हांवें जेजू कडेन इतलें हांव बरें चिंतता दुसऱ्या खातीर इतलें बरें हें करता म्हजे कशें कितें इतलें म्हाका कश्ट दिता जेजू म्हणून विचारलें मात्र जेजून म्हज्या मागणी आयकलें आनी ताका गेल्लो 1 म्हयन्याचो आनी 2 म्हयन्याचो सांबाळ ताका मेळ्ळो हांव जेजू काळज जाता हांव नार्गां दिता दुसरे म्हज्या बायेच्या चेडवाक कानांत बुराक जाला आनी तें ऑपरेशन करीचें म्हळें आनी हांवें मागलें आमी सगळ्यांनी मागलें आनी ते कोडयाळ गेले तो बुराक काही येना ते तो मेडिसनांत गूण जाता म्हूण सांगलें आनी वोकात घाले आनी ते मेडिसनांत गूण जाले ताकाय हांव जेजूक काळजांत हांव अर्गां दितां आनी म्हज्या भुरग्याकय हुशार नातले त्या दाडे जेजूक म्हज्या भुरग्याक आपूण गूण कर जेजू म्हळें आनी जेजून म्हज्या भुरग्याक आपुडले आनी गूण केले थँक्यू जेजू प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हांव जसिंता कटील तावन उलयतां
हांव म्हज्या दुयेच्या विशयांतली साक्ष दिवंक हांगासर आयल्या. म्हजी धूव प्रेग्नेंट 7th मंथाची, ताका PCOD प्रॉब्लेम आसले आनी शुगराचे प्रॉब्लेम सुरू जाले आनी ते शुगर इतले हाय गी सांगूंक जायना. डॉक्टरांनी म्हाका सांगलें, हांव एक नर्स हॉस्पिटलान काम करता पूण डॉक्टरान म्हाका त्या भुरग्याचे गर्भच एकदम रिस्की म्हणून सांगलें. हांव फादर अब्बू लागीं आयिल्ली मागूंक ताजे खातीर आनी शुगर दीस येता ता सोडूनच वयतली. दिसाक ताका 3 फावटी इन्सुलीन आसलें, 6 फावटी ब्लड टेस्ट आसलें. हांव सक्रामेंता मुखार सदांच रडोन म्हणले बरी मागतली आनी तशेंच हांगा येवंक पावट नासल्यार हांव सकाळींचे DCC मुलगीच्यांचे आराधन हांव सदांच मागतली. त्या वेळार इतलें सांगतलें की किर्तनाचे शब्द भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें, ताचें कुशीचें फळ, ताचें दान, हे मागणें, हे किर्तनाचो वर्ड हांव दिसाक कितले फावटी हांव म्हज्या तोंडार म्हणटली म्हाकाच गुर्तुना. पूण म्हज्या दुयेक हांवें सांगूंक ना की डॉक्टरान मस्तू फावटी सांगलें म्हाका रिस्क आसा. पूण जाल्यार हांव धैर्यान घराच रावली. ताजी 190 शुगर येता म्हूण सरी हांव घराच रावली. पूण कांय हांव हॉस्पिटलाक वचूंक ना. म्हाका एकच उतर, भुरगीं सर्वेस्पराचें देणें. तेंच मागीर डॉक्टरान लास्टाक 8.5 months जाताना आमी ताका सिझेरियन करीचे. रिस्क आसा म्हणाली. जायत म्हळें कालें जाल्यार येवपली. सिझेरियन केलें आनी भलायके बरें भुरगें आमकां देवान चरको भुरगो फावो केलो. Praise the Lord. Hallelujah. अर्गान जेसू, होगलाब जेसू, छे जेसू. आनी म्हज्या भयणीच्या भुरग्याक एक बरें काम जायचें म्हणून रात दीस मागतली. तें ताका काम फावो जालां. ताजी जबाबदारी ताणें बरे तरान काण गेल्या. ह्या खातीर हांव धन्यान देवाक अर्गां दितां आनी ल्हान व्हड उपकार आमच्या कुटुंबान देवान दाखोवन दिल्ल्या खातीर हांव अर्गां दितां, होगलाब दितां. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव प्रिती बजालतावन आयलां. हांव 3 साक्ष दिवंक आशेतां. पयलें म्हजे मम्मीची, तिका काळोख जाताना भेन दिसतालें आनी ती सगळो दीस फोणांकन रडटली. तशें तिका म्हज्या आंटीन हांगा आपूण हाडलें. हांगा आपूण हाडून मागणें केलें. ताचे उपरांत तिचे काळजांतलें भेन धडधडें पुरा रावून ती एक भलायकी बरी जाली आनी धैर्यान भरली. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीसस. थँक्यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आनी म्हजे दुयेची साक्ष, ते SSLC शिकतले येता जानेंत. ताका सडनली कालेंगी शिकतना ते फुल्ल ब्लँक जातलें, रडटलें. मागीर हांवें फादर अब्रामाक हाडलें. ताणें मागणें केलें आनी आमी मागण्यार आयल्या. ताका नेक्स्ट डे प्रिपरेटरी आहली. संडे आमी आयिल्ल्या. मंडे ताका प्रिपरेटरी एग्जाम आसली. ते बरें करून शिकलें. ताका ते म्हणलें, मम्मा म्हाका ब्लँक जाता पुरा, बरोवंक जायना. हांवें म्हणलें कांय जायना, माग देवा कडेन. ते प्रिपरेटरींत 86% आयले आनी ह्या पोरच्या SSLC एग्जामांत डिस्टिंक्शन आयलें. हालेलुया. अर्गान तुका जेसू, होगलाब तुका जेसू, छे तुका जेसू. आनी म्हजी तिसरी साक्ष, म्हज्या भावाक हांव बरी सेरीक मागताली. बरी सेरीक मेळाचें म्हणून ताका मेळ्ळें. आतां ताचें काजार जावन 2 म्हयने जाले. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव जानीस. हांव सांतेकट्टेतावन. लास्ट विकांत हांव आनी म्हजी भयण ह्या मंडे रेतीरेन भाग घेवंक आयिल्ल्या. घरा माय मात्र आसली, मम्मी कामाक गेल्ली. पूण आमी फाटीं वेतना तिका कॉल करतना माय कॉल आन्सर करिनातली. आमी घरा वचून पळयतना ती पडला. ती एक्चुली तिका 2 फावटी पांयाचें सर्जरी जाल्लें. पूण तिका कितेंय मार जायनासतना तिका देवान राखून व्हेल्ल्या खातीर हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या भयणीक लास्ट विकांत युरीन इन्फेक्शन जाल्लें. तातूंय ताका जेजून ताच्या अमोलीक रक्तान ताका धुवन बरें केल्ल्या खातीर हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव मणिपाल जावन गेल्लें. म्हजें नांव एमेल्डा मार्टीस. हांव हरेक फावटी हांगा रेस्तिरे वता. पूण सगळ्यांक साक्ष दितना जावं दी ना पाद्राक इलीक म्हळ्यार कोण कुटुंबाचे आसात सांगात रावचे म्हणटाना म्हाका मस्त बगताले. कोणी ना म्हज्या कुटुंबाचे हांगा येनातल्या म्हळ्यार येतात पूण हांगा रेतीरेक येतातली. हांव एकलीच आसताली न्ही. ह्या परा म्हणजे भावाची बायल म्हाका बारीक खुशी जाली आनी हांव माणिपालच्या जाणांक सांगताली रेतीरेचे विशद. हे तुमी हे फुडें हाका रेतीरेक या म्हळ्यार म्हाका फुरसत ना डी म्हाका येवंक जायना म्हणटाली. पूण आदल्या म्हयन्यांत विमालाचे रिट्रीटांनी आसले हांगा. त्या वेळार मस्त जाणां मणिपालची आयली. म्हाका बारीक खुशी जाली. म्हाका सकाळीं आयली न्ही म्हूण सांगून. अशें म्हजो पांय मस्त वर्सां जावन मोठे मोठे जाताले. हांगा आयल्यार म्हणे केदाळ जाल्यार. पूण आतां मेच्या 4 तारखेर न्हू म्हजे पांय मस्त बारीक जाल्यात. पूण हांगा बसतना इल्ले मोठे आसता तें म्हणना. तशें हांव देवा काळजांत अर्गां दितां.
तशेंच जो आमचें 15 अध्याय 7 वाक्या तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजे उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागीत तुमकां तें मेळटलें. अशें म्हाका हर एक उपकार हर एका कश्ट अनवरांतले राखून देवान बऱ्या तरान हर एका म्हयन्यान म्हाका हांगा येवंक फावो केल्या काळजांत होणार घालून. Gisanko ye 1. घालत्या काळजान मंदिरांत तुज्या येता सौम्या निर्मळ बलिदान भेटयता पाताक आमचे सौम्या मेरडता व्हडा मनान तुका लब्धता सुकोन गेल्ल्यो शेळयो आमी जावन आसाव तुज्या आदाराचेर सौम्या पातयेवन आसाव भक्तीन तुजे लागीं सौम्या आमी आयल्या सर्वेश्वरा देवा तुजो आधार मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्याय सवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो हे मेसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगता जमल्या वाचता विशेष रितीन आमच्या पातकी जिवितांत पाठ करून सर्व रितींनी सौम्याची काकुळट अनुभव करून त्या काकुळटीच्या त्या शिवरान सदांच आमची जिणे जियोंक सर्वेस्पर आज आमकां पावणे दिता. त्या पब्लिकाना बरी आपल्या जिवितांत जाल्ली चूक वळखून घेवन त्या चुकी द्वारे आपल्या जिवितांत एकली सावन शिकोवंक मेळ्ळां जिणे परिवर्तन करचो अवकाश लाभला म्हणलें चिंता पाटोवन ही आमची जिणे जियोंक सौम्या आज आपयत आसतना आमच्या जिवितांतले उणेपण अस्कत काय वळखून घेवया. सौम्या मुखार कलती जावन हे मेसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमकां आमी आयती करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्पदार देवाक आनी तुमकां बाबेनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडार सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बघून सदांच सांकवार मरेक सगळ्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबेनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या काकुळट कर सौम्या काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सौम्या काकुळट कर सौम्या काकुळट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्वर आमच्या दुलो बापा आमची काळजां तुज्या मोगान भर आमच्या पातकी सैबाच्यो वंदवण्यो दमोवंक आमकां बोळ दी आनी तुज्या आज्ञा प्रमाणे चलोवन सर्गींच्या सुखाक आमी पावो. आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. ओसे ह्या प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वचप सर्वेस्पर अशें म्हणटा येया आमी सर्वेस्पराशी वचुया कित्याक ताणें आमकां पापसिल्यान आनी आमकां तो बरी करतलो. ताणें आमकां मार दिल्यात तो आमचे गायी बांदतलो. 2 दिसां उपरांत तो आमकां नवो जीव दितलो.
तिसऱ्या दिसा तो आमकां उठयतलो आनी आमी ताचे मुखार जियेतले वळख करून घेवया, सर्वेस्पराची वळख करून घेवंक मोन लावया. फांते येता तशें तो करेन्सी येतलो, पावसा भाशेन तो येतलो, धर्ण भिजयतल्या वसंत काळाच्या पावसा बरी तो येतलो. सर्वेस्पराची जाप. एफ्राइमा, हांव तुजे पासत कितें करूं? तुजो मोग सकाळींच्या कुपा सारको, वेगीस ना जातेल्या दवा सारको. देखून परावाद्या वरवीं हांवें तांचे कुडके केले, म्हज्या तोंडांतल्या उतरांनी हांवें तांकां जिवीशी मारली. कित्याक म्हजें फर्मान उजवाडा भाशेन पडजळटा. म्हाका जाय मोग न्हय यज्ञ, देवाची वळख न्हय होमबली. देवाचें उतार हें. देवाचें वडोपकार. श्लोक. म्हाका जाय मोग न्हय बलिदाना. म्हाका जाय मोग न्हय बलिदाना. काकुलदारा देवा म्हजी काकुळत कर. भोव खनवाळ्या देवा म्हजे गुन्यांव पुसून काड. दोतू म्हाका म्हज्या अपराधाच्या कथांतलो, नितळ कर म्हाका म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो. श्लोक. म्हाका जाय मोग न्हय बलिदाना. तुका यज्ञ बलिदाना समाधान ना, असल्यार हांव त्यो भेटयतो. होम बलयो ओपोवन दिल्यारी तुका नाका. वय एक कळतें काळीज तेंच देवाक मानवता तें बलिदान. दुखेस्तांनी कळतें काळी सर्वेस्परा तूं तिरस्कार करचो नाय. श्लोक. म्हाका जाय मोग न्हय बलिदाना. सियोनाक तुजी दया माया दाखय. जेरुजालेमाच्यो वनदी नव्यान उबारन दी. तेदवा सर्वांक होम बट्योन्यो संतोष तुका हाडटल्यो. तुज्या यज्ञा वेदी वयर पाड्याची बेटोणी जातली. श्लोक. म्हाका जाय मोग न्हय बलिदाना. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरित्राया. आज तुमची काळजां दारूण करी नाकात, पूण सर्वेस्पराचें उतार आयका. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरित्राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरित्राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुन्या. आपूण नितीवंत म्हूण चिंतून आपणाचेरच पातयेव नासलेल्या आनी हेरांची बेपारवा करतल्या थोड्यांक जेजून ही वोपार सांगली. एक फावटी 2 जण मागणें करूंक म्हूण वयर देवाळाक गेले. तांचे मदलो एकलो फारिजेव आनी एकलो सुंकागार. फारिजेव नीट उबो रावन आपणा इतल्याक अशें मागणें करी लागलो, देवा, हांव हेर मनशां बरी लुटकार, अन्यायगार, प्रदवारी न्हय. देखून हांव तुका अर्गां दितां. हप्त्यांत 2 फावटी हांव उपास करतां आनी सगळ्या म्हज्या आदायांतलो दांत 1 वांटो फारीक करतां. पूण तो सुंकागार पयस रावन आपली दिश्ट सयत सर्गाक उबारूंक धैर्य घेनासतना फकत आपलें हृदय बडोवन म्हणालो, देवा, म्हजी पातक्याची काकुळट कर. हांव तुमकां सांगतां, हो मनीस देवाक मानवल्लो जावन आपल्या घरा फाटीं गेलो, पूण तो आनी एकलो ताका मानवालो ना. कित्याक आपणाकच वर्तो करता ताका देव कालतो करतलो आनी आपणाकच कालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भवनां आनी भयणीनो, आमी आयकलेली दोनी वाचपा विशेश रितीन आमची ही आत्मीक जिणी आनी संवसारी पैण नियाळूंक उलो दिता. सबार पावटी म्हज्या जिवितांत खंयच्या संगती मरिफांत देवाक मानता तसली जिणी जियेतांगी वा संवसाराक मेतेर जाल्ली जिणी जियेतांगी म्हणलें नियाळूंक म्हाका अवकाश लाभता आसतना
हर एक रितीन म्हजी जिणी देवाच्या वाटेन समकल्ली ना म्हणलें बोगाप म्हाका उदेता. पूण जाल्यार ही सबार पावटी त्या फारीज देवाचें चिंताप हर एक रितीन म्हजी आत्मीक आचरण हांवें पाळ्ळ्यांत म्हज्या जिणयेंत जें कितें कायद्याचें जावन करूंक आसा तें हांवें केलां म्हणलें चिंताप आमचें जावन जिणी बदलापाक आनी जिणयेंत आमचे मनोभाव बदलूंक सोमया सरशी नितळ काळजान फाटी येवंक आमी चुकता. त्या खातीर आज त्या सुंकागारा बरी देवाचेर आमची दिश्ट कंसोंक सकारांतल्या त्या व्यक्ती बरी आमच्या जिवितांत आसले उणेपण अस्कत कांय वळखून घेवन सोमया सरशी वेचें धैर्य आमी घेवंक जाय. सोमयाचो मोग अनुभव करचें आनी सोमयाच्या मोगान जियोवचे प्रयत्न आमी करूंक जाय. त्या खातीर होसेया प्रवादी मुखांतर सर्वेस्परच लोक इस्रायली तांच्या जिवितांत तांणी चिंता पाटय जंय जाल्लें तें उतर उचारता आनी म्हणटा आमी सर्वेस्पराशी वचोया कित्याक ताणें आमकां पापशिल्यांत ताणें आमकां मार दिल्यात आनी तो मार दिल्यार पापशिल्यार आमची जिणी बरी करता. दुसऱ्या दिसा आमकां तो जिवाळ करता आनी तिसऱ्या दिसा आमकां जिवंत उठयता. हर एक रितीन वाळच्या न्हय बरी आमची जिणी सर्व रितीन जिवाळ आसूंक तो कारण जाता म्हणलें उतर होसेया प्रवादी मुखांतर इस्रायल परजेन तांच्या जिवितांत आठोवच्याक उलो दिता. आनी तशेंच ताचे उपरांत सर्वेस्पर देव इस्रायली तांच्या जिवितांत कितें घडलां खंयच्या रितीचो मनोभाव तांणी आपणायल्लो खंयच्या रितीच्या चिंतपान तांची जिणी जिवन आसले ते वर्णिता आनी म्हणटा सकाळींच्या दवा भशेन तुमची जिणी सदांच समकल्ली आसा. तो भावार्थ तो देवात आसले हर एक रितीचे मोगाचें चिंताप विधेयपणाचें चिंताप विश्वासीपणाचें चिंताप सर्व रितीनी किनांनी नपयस जाता. देखून हर एक रितीन मोगाळ भावना आनी भयणीनो ही दोनी वासपांनी आळटा आसतना विशेष रितीन खालतिकायेच्या स्पिरितान बरोवन सदांच सोमया सरशी वेचें चिंता पाठोवंक आनी त्या चिंतपान आमची जिणी बरी करूंक तो आमकां उलो दिता. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेष रितीन देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया. त्या सुंकागारा बरी आमी आमची जिणी खालतिकायेच्या स्पिरितान बरोवन उणेपणाची अस्कतकायेची जाल्यार सोमयाक समर्पिया. सोमयाची काकोळत मागया. सोमयाच्या बेसांवांनी ती आमी पवित्र करया. आमेन. C61 page 123. जीवन मुझे सोमिया वर्ते देणे मका संसारिया पैनार जाऊं ये करे बलिदान पातकी जीणे मचे नेणा बेटों कशे उदार काळीस बापा तुझे विस्तार दर्या सारखे उदार काळीस बापा तुझे विस्तार दर्या सारखे. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवन देवा आमच्या दयाळ बापा नितळ जाल्ल्या मनान आनी काळजान तुजे गुट संभ्रमूंक तूं आमकां फावो करताय. वर्सान वरस पास्काची परब बायल्या दबाज्यान संभ्रमतना काळजाचे खरे भक्तीन तुका वंदूंक आमकां कृपा दी.
हे आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारतांव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदर आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्याग उपास करून तुका दिन वासूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमचें पातकी सैम आमी दामन दवरतल्याव अशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्याव. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्याव आनी आमकांच उणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्याव. हे परी आमचे सोडवणेचे परबेक तूं आमकां तयार करताय. देखून सगळ्या तुज्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायतांव. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तूं, सगळ्यांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. सगळीं तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. सगळीं तुका जय जय. सगळीं तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें खालस घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खालस नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावटसो गुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासो पुनर्जीवनपणासो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागतांव. अंकवार मरिये देवाचे माये संगाती, भगेवन सुसे तिचो पती, भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन.
आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणूया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो त्रासा आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणे पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसूं. तुमच्या सवय आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फवना, पूण जे उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ये सोमिया काळजांत या म्हज्या, ये धनिया भर म्हाका मोगान तुज्या. जिविता काणाक तूं आपयताय, पातकी बावा भयणीक तुज्या. देवीक इंडांत एकवटायताय, वेचीक पावडांक तुज्या. ये सोमिया काळजांत या म्हज्या, ये धनिया भर म्हाका मोगान तुज्या. प्रार्थुया. काकुळदारा देवा आमच्या बापा, या क्रिस्त प्रसादाच्या संस्कारा वरवीं दिसान दीस तूं आमकां दोशी करताय. तो सदां जिव्या भावार्थान आनी काळजाचे खरे भक्तीन आमी घेचो कर म्हण मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. I4 पेज 252. देवा दयाळ काकुळतीच्या, बोगस बापा मोगाच्या. बापय म्हणूंक आडवार नाका, भुरग्यांक तुज्या सोडनाका. ये जेसू हांव काकूत मागता, दितलोय म्हणपात येता. समजी पातकां कांटाळता, आयच्यान ती सकड सांगता. मोगाळ पुत्रा सवे
अंकुआर मरी आशीर्वाद दिव आमकां पगेवन क्रिस्ताचे गुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.